तुमकां आमगे चॅनला ॲट प्लेट फूल ग्रेस आनी गुड इवनिंग. सद्या ऑलरेडी सांज जालो हा आनी केश हाय तुमी सजमतां सगळीं बरी हाय मू आमी आहाय बरी. आनी आयज आमी कोरया भाजी कॉलीफ्लावराची सगळी मिक्स आनी ती जाल्या विथ कोकोनट ज्यूस रोस बी काडून. ओके, सो तें कित कित जाय तें दाखयत तुमकां इंग्रेडियंट्स. गायज एक आतां हें होण्ण मारपाक येयलो हाय ते भाजयेक 2 पियाव, ही एक जीत मिरसांग घेयल्या ग्रीन चिली आनी एक टोमाट कातरला. ओके, हें धाकटोसो एक कॉलीफ्लावर घेयला आनी हेजे भाशेन अशे मोठेशे पीसीस केले. हें घालपाक काडल्या ही थोडीशी ही फ्रेंच बीन. ओके, चड ना ती थोडी हा ती तितू हांव मिक्स घालतलें. एक ग्रीन पीस इल्लेशे थोडेशे तितू मिक्स घालतलें. ओके, आतां हें म्हाका सगळें वांटूं जायें. तें वांटूं हांवें एक कोकोनट घेयला, आतां स्क्रेप केला. एक कोकोनटाचे एक ओडे हांवें कांतू एका वांटूं काडला आनी एक ओड्याचो हांवें सेपरेट काडला तो रोस काडपा. एक कोथमीर, ही गार्लीक आनी ग्रीन चिली घायल्या आनी इल्लें जीर घायला आनी हे हल्दी. ओके, कोथमीर ही लास्ट घालपाची, ती कातून बारीक करून. इंग्रेडियंट्स तितून सगळे होण्णा वयतले. ही तिकी एक पान. ओके, ही तिकी, ही कालाफुरां, ही एलची आनी एक मॅगी क्यूब घेयला टेस्टाक. ओके, तो मिक्सर घेयला. आतां तो सगळो मसालो आमी मिक्सरान घालया आनी वांटून काडया पयलो. गायज हे आतां मी वांटपाक घालया, सगळो मसालो काडलो आहा तो. ओके, सगळे घालून एक पाटी बरो बारीक वांटून काडपाचो उदक घालून. आतां लास्ट हल्दी आहलो तोय घालया. आतां इल्लें उदक घायल हितून आतां हांव वांटूं वयता. ओके गायज, हो हांवें आतां मसालो वांटून काडला. ओके, हेजो रोस काडटा. ओके, हो रोस काडपाचें सगळें. गायज आतां हें रोस काडला ते अर्दे ओड्या सोयेचो. ओके, दाट काडला. आतां आमी कुकींग करपाक स्टार्ट करुया. ओके, हे कुंड्या कोत्ता स्टिलीच्या. ओके, गॅस पेटयली, तेल घालया. गायज हें तेल आतां तापलां, ते तापलो तेल आतां हे स्पायसीस घालया सगळे. हे स्पायसीस मातशे तेलां भाजली. स्पायसीस आतां भाजले, तितून घालया आमी पियाव. ओके, होण्णा. जे आतां होण्ण भाजून काडया पियावाचे. ग्रीन चिली आहलो एक, तीवूय कातरलो, ती घायल्या. जो पियाव आतां मातशें भाजला, ट्रान्सपेरंट जाला. आतां तितून टोमाट घालया आनी टोमाटूय भाजून काडया. होण्ण आतां मातशें भाजला. आतां तितू घालया प्रॉन्स होण्णातूय. आतां इल्लीशी प्रॉन्स आहलो मोकोडे, ती घालता. गायज आतां होण्ण भाजला. आतां तितून घालया मसालो. ओके, वांटलो तो आतां ह्यो. हो आतां मसालो घायलो हितून. ओके, हो बरो शीज दी. आतां तुमी चोवपाक शकता आतां हो हरकत येता, चोय हरकत येवपा लागलो. सो आतां हे स्टेजचेर घालपा जाता रोस काडलो आहलो न्हू होचे, हो रोस घालया. ओके, सगळो घायना, अर्दो घालता. जाय जाल्यार मागीर आनी घालपा जाता, कित्याक म्हाका चडूय पातळ नाका तेका लागून. ओके, हे भाशेन थोडी जाण दुदी बी कोताय, पूण रोसूय काण कोत्ताय. केन्ना केन्ना हांव रोसूय बी काण कोत्ता, पूण आयज इल्लो मसालो हाडून घायला हांवें. ओके, आतां खरकत यें दी, मागीर आमी ती कातरलो आहा ती भाजी घालया. मीठ घालया आनी तेशी एक क्यूब मॅगी दवरलो न्हू तोय घालता टेस्टा लागून.
मिक्स करपाचें. गाइज एक हरकत येयला. आतां आमी घालुया ती भाजी. ओके, कॉलीफ्लावर घालता पयलो. ही बीन्स आनी ग्रीन पीस. आनी आतां ती मिक्स करुया. म्हाका दिसता ती शिजता मातशें दाट जातली, सो उरलो तोय रोस हांव घालता. ओके, उरलो तोय रोस घायला. आतां बंद करून हांव ती शिजोवन दवरता. गाइस आतां म्हगेली ही भाजी जाली. ओके, आतां लास्ट तितून घालुया वयल्यान कोरिएंडर. स्प्रिंकल करपाचें सगळें कोरिएंडर. ओके, सो इट्स डन. चोयल न्हू तुमी कितको करपा ती. सो हे भाशेन जायत लोक एडूर बी कोता. ओके, लायक कुर्मा टायपूय म्हणटाय. सो नांव तुम दवराय, बट हांव एश कोन्न कोता आनी केन्ना खाताय बी आमी. सो हांवें चिंतलें मुगे जें मन आहा तें तुमकांय दाखोवचें हांव कितको कोत्तें. सो मेळची दुसरे रेसिपीन. मुगे चॅनल सबस्क्रायब करपा विसर नाकाय, लायक करपा विसर नाका आनी शेरूय करपा विसर नाकायच. चॅनला नांव @प्लेटफूल ग्रेस. सो सी यू गायज, बाय बाय. मोगासूं गायज. जाल म्हणटरी दाखयत म्हणून हिचय जालें आतां मुगेली भाजी. ओके, हिचय सारकी कुर्मा टायप अशी जाल्या. ओके, आतां मुगे चेडो घेवन वयतय. See you guys. अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो. वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए. अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया बेलने जाना है. बाय.